आज आम्ही रेल्वे स्टेशन वास्को रेल्वे स्टेशनार येयल्या आणि वास्को रेल्वे स्टेशनार आम्ही साऊथ रेल्वेक आमी हुबळी लेटर धाडटा आमी आनी धाडलेली बी आसा आणि तशीच एक कॉपी आमी हांगासरले ऑफिसर आहा ताका दिल्ली आसा. हे खरें म्हणलें जाल्यार आमी कित्याक येयल्ली आसा की मिरज टू वास्को पयलीं रेल्वे आसलेली आनी लोकांक बॉम्बे वचपाक खूब तेची सुविधा आसलेली. लोक हांगासून डायरेक्ट बॉम्बे वचपाक जाल्यार ते मिरज वयताले, थंयसून लागीं पडटाले, अशें करून लोक वयताले. अचानक ही ट्रेन न्हू बंद पडलेली आसा. हालींच आमची मिटींग जाली तेन्ना आमी तेंचे कडेन डिमांड केल्लो की आमकां ती रेल्वे परत तुमी चालू करात. डिमांड केलो आमी, रेजोल्युशन पास केला सगळ्या मेंबरांनी. तुमकां खबर आसा आमी रेल्वेची कमिटीचे मेंबर आसा आणि त्या कमिटीच्या हितून आमी कळयल्लें की ती बाबा मिरज टू वास्को टू मिरज जी रेल्वे आसली ती तुमी बंद केल्या, ती तुमी परत चालू करचे अशें म्हणून आमचें मागणें आसा. रेजोल्युशनूय धाडला. आतां आमी एज ए NGO मार्फत एक लेटर करचें अशें आमच्या कमिटीनी म्हटलेलें की तूं एक लेटरूय कर आनी तें लेटर करून कळय तांकां की आमकां खरीच लोकांक लागून गरज आसा आनी वास्कोतून मिरज वचप लोकांक ते कमी पडटालें, बरें पडटालें. ती सुविधा अचानक बंद जाल्या कारणान खुबश्या लोकांक त्रास जावपाक लागले. आणि आतां हेंचे आमकां एक सांगलेलें आसा की रेल्वे डबल पटरीचें काम 3 म्हयने तरी आतां हें काम चालू आसा आणि हे 3 म्हयने काम जेन्ना सोंपतलें म्हणजे मोल्या कुळ्या बी आसा पळय त्या जाग्याचें डबल पॅकिंगाचें काम चालू आसा ते जशें बंद जातलें ही ट्रेन चालू करतले अशें म्हणटा. पण ही चालू करपाक जाय म्हणून पेपर वर्क जावपाक जाय. ऑलरेडी रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा आनी पेपर वर्क जावपाक जाय म्हणून आमी हें लेटर दिल्लें आसा. वास्को टू मिरज लेटर दिल्लें आसा. लोकांची सुविधा पळोवन, लोकांचे मागणे पळोवन लोक आमकां परत परत सांगत आसा ही ट्रेन कित्याक बंद केल्या, ही ट्रेन कित्याक बंद, तुमी मेंबर मगो, तुमी उलया मगो, तुमी कित्याक उलयना असले बिसले म्हणून. आनी हेकाच लागून आमी डिमांडूय घातलेलो. हालींच 15-20 दीस पयलीं आमची मिटींग जाल्ली जेन्ना साऊथ रेल्वे कमिटीची जेन्ना मिटींग जाल्ली तेन्ना आमी हो डिमांड मांडलेलो. आतां परत आमी एक लेटर दिवचें NGO मार्फत म्हणून आज आमी येयल्ले आसा आनी लोकांक सांगपाक लागून आनी ही रेल्वे चालू करतली अशी आमी अपेक्षा दवरता रेल्वेच्या कमिटी कडेन आनी रेल्वे मिनिस्टरा कडेन बी ते लोक धाडटले हे लेटर आनी तेज्या उपरांत ही रेल्वे चालू जातली अशी आमी आशा बाळगता. देव बरें. कहाँ चल रहे हैं?